Jesu, yo tuyo Bapa uri surukyo pato kamche karukyo sosa suglo बाबा भयणो सगळ्यांक तुमकां देवाची कृपेन बोललो हो दीस आवडटा आनी आयज एमीस भेटयता ते ओतम्या फादर कामिलो गुदिनो आचेपासो तशें एमिसान मागूंक लायला आपल्याचो वाडदीस म्हणून देवाक दिन वाजता मारिया कार्दोस आमच्यो गोरसो आमची मागणी एमिसान दवरून मागतना उगडासतली आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची सोण एकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेटोवया जावं हांगासर जावं मागीर टीव्हीचेर वो युट्यूबाचेर चॅनलाचेर पळयतल्या बाबा भयणाची इंतेसांवां बापा मुखार दवरतना ही कोरोना महामारीक लागून पिडीन आसलेल्यांक दोनूय देवाची पिकोवणी मागुया काळजा मोतीन भिरयान तिरगलोल्यांक दोनूय देवाची बुजवण मागुया आनी देवान आपोवन व्हेलेल्यांक सर्गीचें सूख दी म्हणून मागुया आमकां देवान बरेंपण दिलां आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां तेन्ना देवाचे उपकार हाटून ही मिसाची भेट भेटोवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज आमी क्रिस्त येण्याच्या चवथ्या आयतारांत आसात व्हडा संतोशान आनी उर्बेन आमी जेजूच्या जल्माची लागशिल्ली तयारी करता अशें आसतनाय आयच्या सेवा धर्माचो विशय देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना देवान आपल्या एकल्याच पुताक आंकवार मारये उदेशी जल्म दिवन आपली पदवी आनी काकलूत मनशा कुलाक दाखयली ह्या वर्त्या विस्मिता वरवीं देवान आमची सवे मिटमेर नासलोलो मोग दाखोल केलो आनी अशी आमकां आपल्या गोपान परतून हाडली तर नातालाची परबेक तयार जातना देव सोर पदवेदार सर्व जाणार आनी सर्व काकलूतसार म्हूण वळखून काल्तिकायेन जेजूक आमच्या जिवितान येवकार दिवंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसा बलिदानान मागुया आमची तयारी चवथ्या आयताराक पावल्या आनी पिराची ताच्याच मनान ही चवथी वात आतां पेटोवया तर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बसून आमकां सास्तांच्या जिविताक पावूं आमेन प्रार्थया सर्वेस्वरा तुज्या दुतान आमकां कोडयलां देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणा जाल्या ताच्या कोश्टान कुर्सा वरवीं पुनो जिवनपणाच्या वैभवाक पावूं आमची काळजां तुजी कृपा घाल म्हूण मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सास्तांच्या आसास्तांक आमेन सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप एकदां दावीद सवस्कायेन आपल्या घरा रावूंक लागल्या उपरांत आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणच्या सर्व दुस्मानाच्या हातांतलो राखल्या उपरांत राजान नेतन प्रवाद्याक म्हणलें पळय देवदार रुखाच्या लांकडान बांदलोल्या घरान हांव जियेतां पूण देवाची आर्क पेट एका तोंबूंत रावता नेतनान राजाक असो जबाब दिलो चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगलें कर कित्याक सर्वेस्पर तुजें सवें आसा पूण तेच राती सर्वेस्पराचें उतर नेतनाक आयलें वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय
अशें सोर्वेस्पोर विचारता. म्हजे पोरचे इस्रायलाचो फुडारी जावं हांवें तुका मेंढरां राखतालोय थंयचो आपोवन हाडलो. लढाय करूंक तूं वेतालोय तितल्याय गांवांनी हांव तुजें सोवें आसतालो. आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगल्या तुज्या दुस्मानाचो नाश केलो. आनी ह्या संवसारांत व्हडलें नांव जोडिल्ल्या मनशाचें नांव रूप तुका हांव दितलो. म्हजे पोरचे इस्रायलाक हांव एक देश दितलो आनी त्याच देशांत हांव तिका रोयतलो. आनी म्हजे पोरचे वयर हांवें नितीदार नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दिताले ते भाशेन आनीक कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगल्या दुस्मानाच्यो लढायो थांबोवन हांव तिका विसव दितलो. त्याच बरोबर सोर्वेस्पोर कोळीत करता. सोर्वेस्पोर तुका व्हड करतलो. सोर्वेस्पोर तुजे तावन एक घोराणें उत्पन्न करतलो. तुजें घोराणें आनी तुजें राज म्हजे हुजीर सदांच भिरांती विणें वचतलें आनी तुजें शिवासन सासणाक घट उरतलें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजो मोग सोर्वेस्पोरा सदांकाल गायोन आनी वाकाणटल्या. सगळीं म्हणुया. तुजो मोग सोर्वेस्पोरा सदांकाल गायोन आनी वाकाणटल्या. तुजो मोग सोर्वेस्पोरा सदांकाल वाकाणटलो. पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें येवकोन करून दवरलाय. जबाब. तुजो मोग सोर्वेस्पोरा सदांकाल गायोन आनी वाकाणटल्या. हांवें विचून काडलां ताचे कोडे हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिलो. तुजी संसद सदांकाल तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें शिवासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. जबाब. तुजो मोग सोर्वेस्पोरा सदांकाल गायोन आनी वाकाणटल्या. तो म्हाका म्हणटलो तूं म्हजो बाप म्हजो देव आनी म्हज्या तारणाचें कडप. सदांकाल ताका म्हजें बोलेपण दाखयतलो. केल्लो करार गोट तोगतलो. जबाब. तुजो मोग सोर्वेस्पोरा सदांकाल गायोन आनी वाकाणटल्या. बागीवन पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. क्रिस्ताचो निरोप परगटून हांवें शिव वर्तमान तुमकां कळीत केलां. त्या परमोणे जिवंक तुमकां गोटाय दिवंक देवाक तांक आसा. ताका मोहिमा. जेसू अगोनीत युगा काळांनी गुपीत दवरलोल्या पूण आतांच्या काळार परगट जाल्ल्या गुटाची प्रकाशनी. ताची ओळख आतां सगल्या विदेशी राष्ट्रांक पावली आनी हे पोरी ती भावार्थान देवाक कालती जावंक पावतात. हेंच बाकणारांनी आदी फुडें बरोवन दवरलां आनी हीच सासणीक देवाची येवजण. ओगोनीत जाणवायेच्या एकल्याच देवाक जेजू क्रिस्ता वरवीं मोहिमा सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorbespora tui, sorbespora tui, sorbespora tui sui. Sorbespora tui, sorbespora tui, sorbespora tui sui. ही आसा हांव देवाची चाकोन. जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमोणे. Sorbespora tui, sorbespora tui, sorbespora tui sui. Sorbespora tui,
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. सव्या म्हयन्यान नाजारेत नांवाच्या गालिल्याच्या शारांत देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नमान कुरपेन बोलयले, सर्वेस्पर तुजें सवें आसा. ही ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भियो नाका मारी, देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जोन दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक रात चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन दुदाक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी दुतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्वराची शक्ती तुजेर सावडी घालतली. हे खातीर तुजे तान जल्मतल्या त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ संभोवला आनी वांचणी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सरशिल्लो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. वाकणे तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, जेजू बेतलेहेमाकू कित्याक जल्मलो? दुसरे कोणी कित्याक जल्मो ना तो? डिफिकल्ट. जेजू बेतलेहेमा कित्याक जल्मलो? बाबू भयणीनो, जबाब तुमचे कडेन दवरा. होच प्रस्न एका गांवच्या पाद्रीन आपल्या गांवांत चलतल्या दोतोनीच्या भुरग्यांक विचारलो. जायते जबाब दिले खंय, पूण तातूंतलो एकल्या भुरग्याचो जबाब आयकून तो तोटाक जालो. तो जबाब असो आसलो खंय. विचारलें तेन्ना जेजू बेतलेहेमा कित्याक जल्मलो काय म्हूण त्या भुरग्यान जबाब दिलो खंय. माय आहा थिंगा चेडो आसतो न्हू, माय बेतलेहेमा आहलो जाल्यार तो खंय जेरुजाल्यां जल्मत आहलो काय म्हूण. बाबू भयणीनो, माय आसली थिंगा कोण आहलो? पूत आसलो. आमकां आयज हो 4थो आयतार आसा तो मारयेक देख घेवंक आपयता. आनी मारयेक देख घेवंक आपयता तेन्ना नियाळाक घेवन एक ही काणी आयकुया. एक फावटी एक मनीस आसलो हितून दोनी. तो आपल्या पोरसान जायते भासाचीं झाडां रोयिल्लीं ताणीं आनी ताका झाडांची आपुरबाय आसली. तातूंत झाडां आसलीं तातूंत एक कोंड्याचें झाड आसलें. खुशाल जालो आनी खुशाल जालो तेन्ना आपल्याची झाडां पळोवन सदांच तो झाडांचो मोग करतालो. वाडटालो तो कोंडोय खुशाल आसलो, कित्याक आपलो दोनी येता, सदांच बरे भाशेन तांकां वागयता, बरे भाशेन तांचो परामर्श करता तो पळोवन. एक दीस ह्या दोनयान त्या कोंड्याक म्हणलें खंय, म्हाका तुमची गरज आसा. आनी तुजी गरज आसा म्हण कोंड्याक सांगलें तेन्ना वेळ पावलो म्हणून तुवें म्हाका सेवा दिवचो. कोणो खुशाल जालो, कित्याक आपण्याच्यान देवाक सेवा दिवंक जाता म्हण. पूण दोनयान म्हणलें खंय, सेवा दितना हांवें तुका कातरचो पडटलो. आनी त्या कोंड्यान म्हणलें, ना, ही अन्याय. कातरून कित्याक सेवा दिवंक जाय? आसा तसो सेवा दिता न्हू तुका. आनी त्या दोनयान म्हणलें खंय, तूं म्हाका सेवा दितलो जाल्यार हांवें तुका कातरूंक जाय. दुखा बरीच जालो खंय. आनी कोंड्यान म्हणलें, ओके, कातर. कातरलो तेन्ना त्या दोनयान म्हणलें, खंय तुजीं शिरकां आहा तीं सगलीं कातरूंक पडटलीं.
कोंड्यान परत म्हणलें की दोनया म्हजी तो शिरकां तर कातून उडयलो हांव सारको म्हजी सुरोपाय गेली कातून नाका दोनयान परत म्हणलें की जो तर तूं म्हजी सेवा करूंक सोदता जाल्यार हांवें तुजी शिरकां कातरचीच पडटली दुका बरी चालो खंय आनी म्हणलें कातर दोनयान शिरकां कातरल्या उपरांत कोंड्याक म्हणलो की म्हाका तुका 2 वदान वांटचो पडटलो तेन्ना त्या कोंड्यान म्हणलें की दोनया कातरलो तुवें म्हाका शिरकांय कातरली म्हजी आतां 2 वांटे करतलो म्हजे इतलो अन्याय नाका आनी दोनयान म्हणलें की तूं म्हजी सेवा तर करतलो जाल्यार हांवें तुका 2 वदांनी कातरचो पडटलो दुका बरी चालो की कोंडो आनी ओगोच रावलो दोनयान 2 वदांनी वांटलो आनी त्या कोंड्याक जूंय उदक आसलेलें थंयसान जूंय पाड जमीन आसली थंय घालूंक वापर केलो आनी तो वापर केलो तेन्ना कोंडो खंय दुका बरीतूच आसलो कित्याक आपल्या मालीचो आपल्याचो मोग करतालो आतां ताणें असल्यो वस्तू आपल्याक केल्यो म्हणून कांय तेंपान जे सुवातेचेर कांयच हें नासलें उत्पन्न हें नासलें थंय दोनया ताच्या जायतें उत्पन्न केलें कित्याक त्या कोंड्यांसान उदक थंय उदक पावना थंयसर हाडटाले हरयाली पडून खूब खुशाल जालो खंय कोंडो आनी म्हणूंक लागलो हांव दोनयाचे सेवेक उपकारलो बाबा भयणानो असलेंच कितें मारेच्या जिवितान आमी पळयता मारेन आपल्याच्या जिवितान मानून घेतलेली वस्त पयली सुवातेर दाविदान केल्ली वस्त आमी पळयता हांव बरें घरान रावतां देवाक बरें घर बांदुया नातान प्रवादाची ताणें मान्यताय घेतली फुडें गेलो पूण देवान नातान प्रवादाकूच जाडलें आनी म्हणलें हो न्हय दुसरो बांदतलो खुशी देवाच्या प्रमाणे तर जाली जाल्यार तातूंत जायतें बरेंपण मेळटा हांव आनी तूं कितलेच फावटी देवा लागीं मागता कितलेच फावटी देवाक शरणां येवंक मागता पूण एक अशीं जाता सगळें देव दिता आनी देव दिना तेन्ना देवाची खुशी म्हूण मानून घेता गुडेक तूं मागता एक वस्त देव दिता दुसरीच वस्त मानून घेता आनी मानून घेतलेलें जाल्यार आमचो जबाब मारये भाशेन जातलो आसलो पूण जें कितें करतलो देव आमची परवानगी घेवची गरज ना देवाक पूण घेता मारयेक ताणें संदेश पावयलो आनी मारयेचें मन पडयलें मारयेन म्हणलें ही आसा सर्वेस्वराची चाकून दुसऱ्या उतरांनी मारयेचें उदारपण पडयलें देवान आनी उदारपण पडयल्या उपरांत तयार आसा म्हणून आपल्या पुताक संवसारान जोल्म दिवंक मनशा भाशेन मारयेक विचून काडली मारयेन जेजूक जोल्म दिलो हें न्हय फकत इतिहासीक हिस्टॉरिकल पूण ओत्मिकूय हिस्टॉरिकल वो इतिहासीक कित्याक इतिहासान जेजू जल्मलो पूण ओत्मिकतायेचो कित्याक म्हजो आनी तुजो सोडवंडार जल्मलो म्हजो आनी तुजो सोडवंडार जल्मलो तेन्ना हांवें विचार करून म्हणलेलें ते कोण्यान म्हणत रावलो दुखी जायत रावलो आपल्याच्या जिवितान जातल्यो वस्तू पडून पूण आखरेक खुशाल जालो म्हज्यान तुज्या जिवितान तेंच देव ह्या संवसारांतले 4 दीस आमी जियेता तेन्ना तरेकवार वस्तू आमच्या जिवितान घालता तरेकवार वस्तूंचो अनुभव आमकां दिता तरेकवार वस्तून आमकां वापर करता म्हजो आनी तुजो जबाब मारयेचो जबाब जाता काय ही आसा हांव सर्वेस्वराची चाकून उबी रावया सत मानता देवाक सोरपदवेदार बापा स्वर्गारांत पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवें समलो आंकवार मारयेतान सोलमलो पोंसपदकाल ताणें घोस सोंसले ताका गुस्सा जोडलो तो मेलो ताका निकी पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयें जिव्या मेल्यांची मसवी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक
भक्तांचो एकदार पातकांचे मोक्षणे कुडीचें जेवणपण सासणांचें जिवीत आमेन. आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. मनशां कडेन जायना पूण देवा लागीं सगलें जाता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे पोदवेचेर पातयेवन आपले पोरचेक ल्हानविकायेचे गोवाय जावं तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाचे जाणवाये परस अदीक शाणें. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी गोरवान बरो न्हय पूण ल्हानविकायेन लोकांची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. सर्वेस्पराचे उपकार सोंपूंक नात. ताच्या विस्वासी दयाळ मोगाक शेवट ना. आमी सोमेस्तांनी आमच्या कोश्टांनी आनी अदीक करून कोविड-19 हे पेस्त पिडे वेळार देवाची पदवी आनी काकलूट अनुभवूंक दुसऱ्यांक जेजूच्या मोगाचे गोवाय जावं तांकां बापाची मजत मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. भावार्थ दवरता तांच्यान सगलें जाता. जेजूच्या जल्माची लागशिल्ली तयारी करतना भावार्थान आनी ल्हानविकायेन जेजूक आमच्या काळजांनी जल्म दिवंक आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. बाबा तुज्या पुताच्या येण्याची आमची तयारी चवथ्या आयतारान पावली. तुवें दिलोलें बरेपण आनी आमची तयारी उदीकान उदीक तुजे सवेन तुज्या पुताक आमच्या काळजांनी घेवंक तयार जावंक आमकां निर्मी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Koła kunio barikol keunia cata ciwa poso. Moja bawa bujni vangra Jesu bitu civit moce bisar bitum cata murcia. Ciwa udo posor kore. Murcia sodu, jivit sodu, kushin baba, Jesus sofe, vomta tuka, jivit moche. Murcia sodu, jivit sodu, kushin baba, Jesus sofe, vomta tuka, jivit moche. उबी रावया. मोच्या बाबू भयणानो हें आमचें बलिदान सोरपत वेदात देवा बापाक मानता तसलें सांवण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान बागेवन आंकवार मरेचो कुसवो सुफोड केलो. तुजे वेदीचेर आमी दवरता ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपत वेदारान सासनाचे देवा
सर्फकड्यान सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरां वरत्या मोगान आंकवार मेरेन ताका सोंबवलो. जुआवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली. ताका मेळून आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dolbarato surves potu Surgani sosa Bolia tuja voi bofa O surgi tu casui sui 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 Sorves poracina बापा कोरासून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस्त मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसत समोर उमची. तेच परीच्या वणदातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्कियात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good. Gesù melo, Gesù Jerusalem, Gesù nowianie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोलेच ह्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक ते पोडचोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पोती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दवरलो आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगता त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या जें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बरोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवसोन ओतरेकता.
तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी वैभव तुजी सासणाच्या सासना सुमेचे जेजू क्रिस्ता तुवें दवरून म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय म्हज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या शेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थना सर्वेस्वरा आमच्या मोगाळ बापा ह्या तुज्या जेवणान वांटो घेवन तुज्या सुखान आमकां वांटो मेळटा म्हूण आमी बोरवोशान भरल्या आमच्या सोडवणदाराचे सोलमाचे परबेक जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भक्ती ह्या आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवेन आमेन बसुया ह्या आयताराक आनी फुडल्या आयताराक मांडा व्हड करतली आक्षे आनी जामगाड आसात रावता ती आमची बाबा भयणां गेल्ल्या आयताराक दोन तांचाला 4,520 रुपया तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं आयज कमिन्याव घेतलेल्या भुरग्यांच्या आवय बापायक जमात आसा दुसरे मीस सोंपल्या उपरांत पावणी 10 ती जमात सुरू जातली कित्याक सॅनिटायझेशन करून मातसो वेळ जाय देखून आयज कुमसारां आसतलीं सांजेच्या वेळार 5 ते 7 वाजता जेजूच्या जल्माक बरे भाशेन तयार जावं ही आमची कुमसारां आमी करुया आयज स्टारां दिवचो दीस तुमच्या वाड्या वाड्या नांवें म्हणलेले एक स्टार करा आनी ते स्टार हांव कपेला लागीं मुखार घालतलो म्हूण आयज तें हाडून दिवचें म्हूण आमची विनोदी बाबू भयणानो किरीत भाशेन दिनवासता जायतीं जाणां कालच्या दिसाक येवन साफाय केली जीं आयलोलीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं कार सायबिणीचें बरेंपण तुमच्या सदांच मेळूं म्हूण मागता 24 तारखेरूय सकाळीं तशीच साफाय जातली आनी कोदेलां भायर घालतल्या जीं ह्या वर्साक आमी मीस विटयतल्या थंय 28 हांव एक केरीत मीस करतलो 8:30 वाजता
आनी ते मीस सगल्या जोडयांक जांकां देवान भुरग्याचें देणें दिवंक ना तांचे पासत, आनी जांकां दोनया देवान दिवंक ना त्या म्हाज्या लागीं फकत 25 जोडयो जाता 50 नंबर म्हणटच. मातसो नांवां तुमच्या फुडाऱ्या लागीं धाडून म्हाका दियात. भियोवची गरज ना, देवान कित्याक दिवंक ना तें म्हाकाय खबर ना, तुमकांय खबर ना, पूण देवा लागीं विनवणी करून मागया. आनी विनवणी करून मागतना ते मीस केरीत भाशेन तुमच्या पासत भेटयतलो. 29 29 तारखेर SSVBचे सकाळचे मीस जातले आमच्या भावा भयणां पासत जी ओसोक आनी दुबडी आसा तांचे पासत. तांणी नांवां मागलेलीं आसा, मातसो तुमचीं नांवां दिवची म्हूण मागता. भावा भयणांनो, क्रिस्मसाचो पेंडल भायर पडटलो आसतलो तेन्ना देसपेज ह्या वर्सा खूब जातलो. कोणाक फोर्स करिना आनी कोणाकूय फोर्स करून मागिना. कोणाक तर जाता ह्या वर्साको कोर्स भरून हाडूंक आदार दिवंक उदारपणान येवन दिवचें म्हूण मागता. भावा भयणांनो, ही वस्त सांगत ती मातसो मतीन दवरा. हांव जाणा सॅक्टर वॅक्टर म्हणटा आसतना कोणाय पयली वस्त आसा ती आमच्या गाडयेचेर ह्या वर्साक आशिर्वाद घालूंक ना आमी, कित्याक महामारेक लागून. आतांय सोबेज लोकांक एकठांय येवंक जायना. गाडयांचेर आशिर्वाद घालतलो, कशी मांडावड आसा ती सांगता, पूण ही मांडावड आसा ती सांगतना लूट मात कोन्न नाका. मोटर गाडयेचेर आशिर्वादा चोड, पूण चलयतल्याचेर चोड जाय. ह्या खातीर मिसां जाल्या उपरांत मांडावड जातली आनी कशी जातली ती सांगता. 26 डिसेंबराचे झोन 8 तातूंत आक्षें आनी जामगाड रावतलीं भावा भयणी आसा. आमच्या इस्कॉलाच्या कंपाउंडान आनी सकयल थंय स्टेजी लागीं थंय उक्तें करून साफाय केल्ली आसा, थंय तुमच्यो मोटर गाडयो दवरच्यो म्हूण मागता. आनी मीस जाल्या उपरांत 6:45 कमिन्यांव घेवचून तुमी थंय वचात. हांव मागणें हांगासर हांव सगल्या गाडयांचेर करतलो आनी मागीर थंय लागीं येवन तुमकां जणेकल्याक हो आशिर्वाद थंय दितलो. 26 जालो, दुसरी 28 27 आयतार म्हणटच हांवें सोडून दिला. 28 झोन 9 जंय आर्जीकोल, किर्दोले, गोटुंगे, आनवटें, पाळडें, पांडीकोल हे विभाग आसा. ह्या विभागाच्या बाबा भयणांनी तुमची धांवतेरी त्या दिसा काडचे. 29 झोन 10 मोन्झोन, न्यू मोन्झोन, आफ्रामेन, तेंबी ह्या बाबा भयणाच्या गाड्यांक. 30 तारखेर झोन 11 सोवर्शें, उलांडो आनी सेंट एंटनी वाडो. 31 तारखेर सिनाय बाग झोन 12 सिनाय बाग, कोंजें आनी गोटनी बाट. पूण एक वस्त म्हणटले फादर सकाळीं कामां वचों जाय, कांय परवा ना वसा, पूण आशिर्वाद केदो ना. जे कोण कामां वयताय तांकांच तुमचो तांकां आशिर्वाद जातलो 3 तारखेर जानेराचो आयतारा दीस. आनी तें जातलो दुसरे मीस सोंपल्या उपरांत 9:30 वाजता. मातसो नोंद करा जांकां कोणाक चान्स पडना. 3 तारखेर मात रावं नाका, कित्याक 3 तारखेर तो रावल्या सुबेसोर गाडयो जाल्यो हांव करचो ना. तुमचो वाड्याचो दीस दिल्ले आसा ते दिसाक येयात, गाडयांचेर आशिर्वाद घेयात आनी देवाचें बरेंपण मानून घेयात. बाबू भयणांनो, हिंगाय आसलोल्यां मोटा ही वस्त आनी घरा कडेन आसलोल्यांक मोटा. कानुली बायले साफ करे, कित्याक हो एनावन्समेंट करता मातसो बरे भाशेन करता. आयकलो ना, केलो ना म्हणो नाका मागीर म्हाका. साफ करना जाल्यार आयको येता म्हूण सजमता, कानुली आहाय त्यो. जोतर क्रिस्मसाच्या दिसा जी मिसां दिल्या तातूंत तर तुमी आबुजपणां केली, हांव न्यू इयराक मीस करचो ना. आयकिलां न्हू? जो तर क्रिस्मसाच्या दिसाक तर आबुजपणां केली, हांव न्यू इयराक मीस करचो ना. हांव न्यू इयराक मीस करूंक जाय म्हूण म्हाका कायदो ना. हांव सुसेगाद म्हगे देवा दिनवासो मीस करतलो आनी रावतलो. ह्या खातीर कांय वस्तू आसा त्यो तुमकां सांगता. हांवें विनवणी करून मागून नंबर चडयला आनी चडयला तो नंबर तुमकां दिला.
सिनियर सिटीजन आसा तांकांय खंयच्यान एडजस्ट केल्या आनीक जायना आनी आनीक जायना तेन्ना म्हाका मोडलेली वस्त बिलकूल मानोंक ना. दिना मरे दिनाका हांव भायर रावन आयकताय. म्हाका केसो गरज आसलोली मागोंक सुबेज नंबर हाडे हितून मानून घेवंक तुमकां. जो नंबर उणो आसलोलो तोच दिवपा जाय आतालो. तुम भायर रावन तो तुमकां मिरसांग वांटो घेवपा जाय जाल्यार दुसरी वसीन जाता. वाड्या मिस जाताय. दिसाचे 20 जाणां मायस येवपा मेळटा. कितू जाणां येताय मिसाकू डेली वाड्याचे. फकत क्रिस्मसाचे क्रिस्तांव काय आमी आनी क्रिस्मसाक कोणा दाखोवपा येताय तर मिसाकू. हेर दिसा मिसा येनासतना आतां म्हणा काय आमकां दिलो मू फादरान. ना तुमकां दिलो ना. तुमी मिसा आहाय म्हूण तुमकां सांगिला. हांव जाणा हे मीस सगळे वयतले. अमेरिके वयता, आमच्या इंग्लंडाक वयता, UK म्हणटा थंय वयता, दुबय वेता, भारतभर आख्खे भारतानूय वेता. आनी हे खातीर हांव हो स्टेटमेंट करता आनी हो स्टेटमेंट तसोच दवरतलो. आबुजपणां केली हांव पयलेर मीस करचो ना. दुसऱ्या बद्दल बाबू भयणानो हांवें सांगूंक नाका मर्यादीन कितें न्हेसचें तें. मर्यादीन न्हेसा. जो तर तुका ह्या वर्सा चान्स आहा मर्यादीन न्हेसो तर नाका घरा करो दुसऱ्या चान्स दी. कित्याक म्हणटा आमच्या बापा म्हणटा आसतना केन्नाय म्हणा ताळणेन पडूं न्हिदोली कितें रे ताळणेन पडूं दिवं नाका. आनी ताळणेन पडून दिवं नाका म्हणून तर म्हणलो आहा तुगेले ड्रेसा वयल्यान तुवें घायलो भांगार शिंगारा वयल्यान तो दुसरो तो ताळणे पडो देवा मुखार जबाबदार कोणू हांवें सांगो नाका. आनी हे खातीर विनोदी करून म्हणटा येताना बरे भाशेन न्हेसूनय या. क्रिस्मसाची मिसां 24 वेर 8 वाजता, 25 वेर सकाळीं 6 वाजता आनी 7:30 वाजता. ही तिनूय मिसां तुमचे बसत भेटयतलो. कोणाक तर मेळो ना हांवें म्हणलां सिनियर सिटीजन आहा तांकांय उदीक करून पयलो प्रेफरन्स दितलो. बिलो 10 आजून सोडूंक ना हांवें. आतां 26 वेर आंकडो भरलो नंबर भरलो. 28, 29 आनी 31 हे 3 दीस उरल्या. थोडे कोणाक तर क्रिस्मसाक येवंक मेळो ना ते दिसांक येवंक सोदता मातसो म्हाका सांगा. कित्याक कपेलाची कॅपेसिटी फकत 50 आनी 50 म्हणटोच सुबेज जाणांक घेवंक जायना. तातूंतय तुमी सजमतल्या म्हूण रावता. बरे भाशेन जेजूच्या जल्माची परबेक तयार जावया आनी जल्माची परब बरे भाशेन समोरुया. आमकांय सजमुया आनी दुसऱ्यांकूय सजमुया. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.